Welcome back to Inqua News. Chief Minister interacted with Businessmen Association during the campaign for the Ponda Assembly by-election, backing BJP candidate Ritesh Ravi Naik and reaffirming the government's commitment to ease of doing business through the proposed Jan Vishwas Bill 2026. जवळपास 48,000 महिला आणि हांव सातत्यान म्हज्या भाशणांतल्यान कांय विशय उलयता. 11,000 लाखपती दिलेल्यो कांय घडये कदाचित अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत थोडेशें काम फाटल्यान उरलें. हांव अर्बन डेव्हलपमेंटाक हांव इन्स्ट्रक्शन दिलां की परत एकदा तो रिवायव करपाक लायता. अर्बन डेव्हलपमेंटानूय आमची एजन्सी आसा, तेजें काम स्पीड अप जाय आशिल्लें. तांकां बरोबर घेवन आनी रुरल डेव्हलपमेंट आनी अर्बन डेव्हलपमेंट दोगांय कंबायन करपाक लायता. दोन गजाली जेका आमी म्हणटा की रिवॉल्विंग फंड, बँक लिंकेज, रिवॉल्विंग फंड, ओके, ट्रेनिंग, मार्केटिंग, ओके, ह्यो गजाली ज्यो थंय जाता त्यो सेम गजाली हांव अर्बन डेव्हलपमेंटांनी इम्प्लिमेंट करपाक लायता. आमी थर्ड पार्टी एजन्सी अपॉयंट केल्या उपरांत तुमकां हे ट्रेनिंग दिवपाक आनी मार्केटिंग करपाक जाय तें कंप्लीट करता. आनी तशें अर्बन डेव्हलपमेंटांनी आमी ताका मार्केट खंयच्याय सर्कल करपाक त्या मार्केटान आपोवपाक लागता. आमच्या अर्बन रुरल डेव्हलपमेंटाचे बरेचशे फावटी वर्साक 3 ते 4 फावटी तरी बीग मेलाच जाता. ओके, बट अर्बनान जाल्यार सर्कल करपाक पार्टिसिपेट जावंक मेळनासलें. पण हांव म्हज्या डायरेक्टराक सांगून तुमकांय इनवॉल्व करून घेता. बट एक एश्युअर करता की तुमकांय बी सिटीन मार्केट मेळोन आनी ट्रेनिंग हें दिवपाचें आमकां एश्युअर करता. तसोच बँक लिंकेज आनी फंडींग हाजें एश्युअर करता. नक्कीच कारण आयच्या ह्या फोंड्या इलेक्शनाच्या निमित्तान हो इश्यू तुमी म्हज्या लक्षांत हाडून दिलो. ताच्या खातीर हांव पयल्याच वेळी तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. हे विशय सगळे 100% तुमचे रिजॉल्व करता. कांय चिंता करूं नाका, तुमकां भिवपाची गरज ना.